नमस्कार. कार्मेलीत या जगताऊन तुमका प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सध्या काळाच्या 15व्या हप्त्याचो निमाणो दीस सोनवार. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मिका प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. भौनो आणि बणीनो, फाटल्या हप्त्यांत काल म्हणसर आम्ही इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप नियाळले. आज तावनो म्हणजे सोनवार, सोमार आणि मंगळार 3 दीस आम्ही मिका प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप नियाळतल्या. आणि त्या उपरांत जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. आता आयचे वाचप समजूंच्या पयलें मिका प्रवादी विशीं इल्लेशें समजोवया. तशें केलें तर आयचें आनी मुखल्या 2 दिसांचें वाचप आनी नियाळ आमकां स्पश्ट जातलें. मिका इसाया प्रवादीचो समकालीन म्हळ्यार इसाया प्रवादी जिवन आसतनाच तोय जियेलो. तो जेरुसलेमा लागीं आसलेल्या मोरेशेत गांवचो. मोरेशेत ताणें कठीण उतरांनी दुबळ्यांचे, शोषण करतेल्यांचे, फसवपी व्यापारांचे, अप्रामाणिक मुनसुबीदारांचे आणि फुटकिऱ्या प्रवाद्यांचे आणि याजकांचे खंडन केलें. समारियाचेर आणि जेरुसलेमाचेर येवची आसा ती ख्यास्त ताणें परगट केली. आता मिका प्रवादीचे पुस्तक 4 भाग करयेत. पयल्या भागांत देव इस्रायेलाचेर धाडतलो ती ख्यास्त परगट केल्या आणि देव कित्या असली ख्यास्त धाडटा म्हणल्या कारणांय दिल्यांत. फर्स्ट पार्ट. दुसरो भाग चॅप्टर 4 तावन चॅप्टर 5 नव्या इस्रायेलाचे वैभव वर्णिला आणि दाविदाच्या घराण्याचो एक रायकवर एकवटीत इस्रायेलाचेर राजवट चलयतलो म्हूण बसवणी दिल्या. आमकां कळीत आसा इस्रायल 2 वांटे जाल्ले, पूण आतां प्रवादी म्हणटा वांटे जाल्ले इस्रायल सांगाता येतले आनी दाविदाच्या घराण्यांतलो एक राजवडकी चलयतलो. दुसरो भाग. तिसऱ्या भागांत देवान इस्रायल पोरजेचेर घाल्ल्या आरोपा विशीं सांगलां आनी निमाण्या भागांत नव्या फुडाराचो बरोवसो उसारलो. हर एका प्रवादीच्या पुस्तकांत पळोवंक मेळचे बरी 11 थंयसर बरोवसो आसा. कशें सुरंग मार्गाच्या 11 उजवाड आसा गे तशें हांगासर बरोवसो उदेसो करता मिका प्रवादी. फाटल्या दिसांनी आमी आमोस प्रवादे विशीं नियाळ केल्लो.
आनी हांवें म्हणलें आमोसू एक सामाजीक न्याय नितीचो प्रवादी, प्रॉफिट ऑफ सोशल जस्टीस. आनी मिका प्रवादीचें वाचप प्रत्येक जावन आईचें वाचप वाचतानाय तोय एक सामाजीक न्याय नितीचो प्रवादी म्हूण सांगल्यार कांय चूक जावची ना. तर आतां इतलें समजल्ल्या उपरांत आईचें वाचप वाचता आनी नियाळ आमी करया. मिका प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 2 वळी 1-5. तर आज आमी वाचचें वाचप हांवें म्हळें मिका प्रवादेचो पुस्तक 4 वांटे केल्यात. तांतलो पयलो वांटो देव इस्रायलाचेर धाडटलो ती क्यास्त परगट केल्या आनी हाचीं कारणां दिल्यात. तर आयचें वाचप ह्या पयल्या भागाक येता. म्हणटना इस्रायल पोरजेचीं पातकां खंयचीं आनी हाचो परिणाम जावन कसली शिक्षा ते अनुभव करूंक पावतले हें आयच्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळटा. तर आतां वाचप वाचया. जी कोण खोटेपण चिंतात आनी आपले खाटीर आड पडून वायट येवजितात तांचें खाटा. खाटा म्हळ्यार तांकां शिराप पडूं म्हूण. दीस उदेना फुडेंच ती तें करतात, कित्याक अशें करूंक तांकां पदवी आसा. शेतां भाटांची ती आशा धरतात आनी तांचें अपहरण करतात. घरांची ती आशा धरतात आनी ती आपणा स्वाधीन करतात. मनशाचेर आनी ताच्या घराचेर, धनयाचेर आनी ताच्या दायजाचेर ती जुलूम करतात. हांगा रावया. मिका प्रवादी अधिकारांत असलेल्या, पयशे असलेल्या लोकां विशीं उलयते आसा. हे आपणाची आस्त कशी दोडती करची, कशें हेरांक नागोवचें, कशें हेरांचो मांडो मारचो, कशें हेरांची आस्त भितर घालची ह्या विशयेन चिंतात. कितलें चिंतात? 24/7 दिसाक चिंतात आनी राती बेड्डार आड पडल्यार हांकां न्हीद येना बगार हेंच चिंतात. 24/7 आनी कितें करतात ती? शेतां भाटांची आशा, दुसऱ्यांच्या घरांची आशा, मनशांचेर तांकां आशा, हेरांच्या वस्तूंची आशा करिनाका, पेल्याच्या स्त्रियेची आशा करिनाका, देवाच्या उपदेशांक विरोध वेची कृत्य. आनी राती सक्कड चिंतात, राती सक्कड प्लॅन करतात आनी सकाळीं कितें करतात? जे कितें चिंतलां तें ते करतात. दीस उदेना फुडेंच ती तें करतात. भोवन आनी भणीनो, रायांच्या पयल्या पुस्तकांत आमी हाचे आदी नियाळ्ळां. नाबोता लागीं एक जागो आसलो, एक तोट आसलें. चिंत्या 5 सेंसगी, 10 सेंसगी वा अर्दो एकरो जागो, ल्हानशें शेत. पूण आहाब कितें म्हणालो? म्हाका तें शेत जाय, म्हाका दी तो जागो. तुका जाय तर पयशे दिता वा नांतर तुका दुसरो जागो दिता, एक्सचेंज ऑफर. नाबोत म्हणालो, ना बाबा, हो जागो दिवंक जायना. कितें म्हळ्यार म्हज्या आबातावन आयिल्लो जागो हो, म्हाका जाय तो. म्हाका हो जागो सोडल्यार दुसरें कांय ना. हांव हांगा इल्ली कृशी करतां,
आनी ह्या म्हज्या जाग्यांत समाधान हें नासता. रायाक बेजार जालें, घरा आयलो, जेवंक ना, बारीचसो बेजार आयनासलो, ताची बायल जेजे बेजार आसली, तूं कितें आज जेविनाय, कितें बारी सॅड आसाय. अळे हांव अशें गेल्लो, नाबातो लागीं जागो विचारलो, तो दिना खंय. नाबोत तुका जागो दिना गे, तूं कालें म्हटलें मांडे बेच्चा करताय. नाबोत राय गी तूं राय. तुका जागो दिवचे बरी, तुका जागो मेळचे बरी हांव पळयता. गुप्ती ताणें आहाब लागीं ब्लँक पेपराक सायन घाली, खाली पेपराक सायन घालयली. आनी उपरांत कितें केलें, ताचेर बरयलें की अळे तुमी नाबोताक सुकीदार करीचे, ताचे वयर बदलाम घालीचे. ताणें तशें केलां, ताणें अशें केलां, तो राया विरोध उलयता, आनी तुमी ताका जडतेक हाडीचे. आनी उपरांत ताका सुकीदार म्हूण मानून घेवन ताका फातरावन जिवेशी मारीचे. तिणें ही पत्रां गांवच्या मुखेल्यांक धाडली. रायाची सील आसा, रायाची सिग्नेचर आसा, ते पातयेले. आनी जें कितें बरोवन आसलें, जें कितें करीचें म्हूण तांकां सांगलेलें, तशेंच तांणी केलें. नाबोताचो जागो आहाबाक जालो. असलें वर्तन मीका प्रवादी खंडन करता. कित्याक म्हळ्यार मगाळ भोवन न्ही भणिनो, हर एकल्याक ताच्या ताच्या जाग्याचेर हक्क आसा, तें ताणें अनुभव करूंक जाय. आज तूं सक्कड हेरांचे लुटताय जाल्यार तांकां खंय आसा. आनी ही मीका प्रवादीच्या काळाची गजाल न्ही, आजून चलची गजाल, आजून चलची गजाल. जागो भितर घालता, घर भितर घालता, हेरांच्या व्यक्तींक भितर घालता. ह्युमन ट्रॅफिकींग, भुरग्यांक सोरचें, स्त्रियांक चलयांक सोरचें. आनी उपरांत व्हरून काम तुका दिवयता म्हणून हळ्ळेंतल्या चेडवांक व्हरून वेश्या वाटिकेक बाजारी स्त्री जावन विकचें. आजून चलची गजाल मगाळ भावनो आनी भयणीनो. असलें वर्तन मीका प्रवादी खंडन करता. आनी ते राती चिंतात, दिसाक ते करतात. कित्याक करतात? प्रवादी म्हणटा तशें करूंक तांकां पदवी आसा, तांचे लागीं पयशे आसात, तांचे लागीं गुंड आसात, तांचे लागीं अधिकार आसा, तांचे लागीं इन्फ्लुएन्स आसा, ते करूंक शकतात. नाबोत आहाबान चिंतलें आनी दुसऱ्या दिसा ताणें केलें, ताच्या बायलेन केलें. कित्याक ताचे लागीं पदवी आसली, ताचे लागीं पयशे आसले, ताचे लागीं अधिकार आसलो, ताचे लागीं इन्फ्लुएन्स आसलें, ताचे लागीं करूंक जालें. तें दुबळो कोणा लागीं वेतलो बोगाळ भोवन आनी भयणीनो? मुन्यांचें पुस्तक म्हणटा, हेमकोंडाक आशा मुग्धली म्हूण नांकय. कितले जण आयले तितले जण बरे. सैतानाक कितले जण ताच्या पाडतीन येतात पळय तितले बरे. ताका पुरो म्हूण भोगचें ना खंय. आमकां जेवताना पळय, जेवता जेवताना मागीर पुरो म्हूण जाता, पोट भरलें म्हूण जाता. मुन्यांचें पुस्तक म्हणटा 27 chapter verse 20, हेमकोंडाक पोट भरलें म्हणून भोगना खंय. तशेंच मनशाच्या दोळ्यांक तृप्ती म्हणली ना खंय. कितली अपुरबायेची उतरां पळया मगाळ भोवन आनी भयणीनो. आज आमकां सामी विचारया, म्हाका तृप्ती म्हणली आसा गी, म्हज्या दोळ्यांक तृप्ती आसा गी. म्हज्या दोळ्यांचो धनी कोण?
जेजून पळयल्ल्या रितीन हांव पळोवंक सकतांगी. पातळ आनी विना शास्तान केदींच दादोशी जायनात, तशेंच मनशाचे दोळे दादोशी जायनात. मुन्यांचें पुस्तक. दुसरें हांव कितें चिंतें आसां? म्हज्या मोतीन कसलीं चिंतनां चिंतें आसां? ॲज यू थिंक सो यू फील, ॲज यू फील सो यू ॲक्ट म्हण एक सांगणी आसा. जे कितें चिंतताय तूं तें बोगणांनी बोगताय, आनी जे कितें तूं बोगताय फील करताय तें तूं करण्यांनी करताय. हांगा हो मनीस दीस रात चिंता आनी दुसऱ्या दिसा उठिल्लेंच तें करता. वायट तो चिंता आनी वायटच तो करता. एखाद्या वेळा बरें चिंतलें जाल्यार बरें करता. भोवन आनी भयणीनो, आज आमी कितें चिंतें आसां? कितें चिंतें आसां? बरें चिंतलें जाल्यार सकाळीं उठून बरें करतलें हांव, पूण वायट चिंतां जाल्यार वायट करतलें हांव. उडास दवरा. आतां देव हें पळयता की ना? खंडीत पळयता, खंडीत पळयता. देव न्हिदोन पडला म्हूण चिंतचें नाका. हाच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलें उडास आसा मू, देवाच्या CCTV कॅमेरांतावन आमी कोणेंच लिपचें बरी ना, कोणेंच लिपचें बरी ना. आतां वाचप मुखारसून व्हरता पळया. आतां वाचप मुखारसून व्हरता. देखून सर्वेस्पर अशें म्हणटा. फस्ट मिका प्रवादे मुखांतर तो पातकां कशी म्हूण दाखोवन दिता. आनी आतां देव म्हणटा, पळया हे पिळगेचेर हांव वायट येवजितां. तुमचो गोळो तांतलो सुटोवंक तुमच्यान जावचें ना. म्हणजे तुमकां हाचे तावन परिहार ना. तकली वयर धरूंक तुमच्यान जावचें ना. कित्याक एक वायट काळ तो जातलो. त्या दिसा लोक तुमचे विशीं केण्ण्याचें गीत गायतलो. विलापाचें गीत गावन लोक म्हणटलो, आमचो सत्यानाश जालो. सर्वेस्परान म्हजे पोरजेची भूंय मापून दुसऱ्यांक दिली आनी कोणूच तांकां ती परत्यान दिना. आमची शेतां भाटां ताणें अधर्म्यांक दिल्यान. देखून सर्वेस्पराचे सभेंत एक वांटो तुमकां मापून दिवंक कोण एकलो आचचो ना. भावांनो आनी भयणीनो, देव सगळें सोंसून व्हरता म्हूण चिंतचें नाका. मातेवाच्या वांजलांत देव म्हणटा, जे मापान तुमी मापून हेरांक दितात त्याच मापान तुमकां मेळटलें. जे कितें तुमी हेरांक करतात तशेंच तुमकां जातलें. जेजून दिल्लें गोल्डन रूल खंयचें? जे कितें हेरांनी तुका करिजे म्हूण चिंताय तें तूं पयलें हेरांक कर. जे कितें हेरांनी तुका करिजे म्हूण चिंताय तें तूं पयलें दुसऱ्यांक कर आनी तें तुका करतलें. ज्या मापान तूं मेजून हेरांक दिताय त्याच मापान तुका मेळटलें. देवाक दुरसोवचें नाका. देवाक दुरसोवचें नाका. ज्या मापान आमी दिलां त्याच मापान आमी जोडटले हांव. कितली आपुरबाय मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो. जाकोबाच्या पत्रांत जाकोब म्हणटा, जाणे दया दाखोवंक ना ताची दया विणे नीत जातली. जाणे दया दाखोवंक ना ताची दया विणे नीत जातली. दयाळाय दाखयलेल्यांनी नितीक बियेजय म्हूण ना. दयाळाय दाखयलेल्यांनी नितीक बियेजय म्हूण ना.
कितें म्हणटाय? भोवन आनी भणिनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा, दुबळ्या धाकट्यांक विसरनाका सर्वेस्परा. म्हळ्यार जे कोण दुबळो ग्रेस्ताच्या हाताखाल कश्ट ते आसा, जे कोण ग्रेस्तांच्या हातांत तिरस्कार अनुभव करता, तांच्या शोषणेक वळख जाता, तसलो सर्वेस्पराक उलो मारता. कितें म्हळ्यार ताका दुसरो आधार ना, सर्वेस्परूचो ताचो आधार. कित्याक ताचेरच तो बरवसला. त्या देखून तो देवा लागीं उलो मारता, दुबळ्या धाकट्यांक विसरनाका सर्वेस्परा. खंडीत जावन देवाक उलो मारतलो निराशी जायना. हो आमचो भावार्थ. आनी खंडीत जावन ह्या भावार्थांत देव आमकां केदींच निराशा हाडचो ना. तर हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. दुबळ्या धाकट्यांक विसरनाका सर्वेस्परा. दुबळ्या धाकट्यांक विसरनाका सर्वेस्परा. कित्याक म्हूण सर्वेस्परा इतलो पयस रावताय? अकंताच्या ह्या वेळा कित्याक तूं लिपताय? नश्टांचे गर्व गरिबांक ग्राशिता, ताच्या शिंत्रतंत्रांनी दुबळ्या धाकट्यांक पासान घालता. दुबळ्या धाकट्यांक विसरनाका सर्वेस्परा. आपणाक जाय आसलें तशेंच जाता अशें चिंतून नश्ट मनीस बडाय जगता. आपस्वार्थी मनीस सर्वेस्पराची निंदा आनी बेपारवा करता. गर्वान बरोवन कोट्यांक देवाची पर्वा ना. देवच ना म्हणली तांची दिसपोटी एकच चिन्ना. दुबळ्या धाकट्यांक विसरनाका सर्वेस्परा. सवे शिराप आनी फोटी ताच्या तोंडान खेळटात. शिंत्र्यो आनी पितुऱ्यो तांचे जिबेपंदा आडोस घेतात. नर मनीस नातलेल्या हळ्ळेच्या कोनशांनी तो लिपोवन रावता. अशें लिपती रावून नेणत्यांक जिवेशी मारता. दुबळ्या धाकट्यांक विसरनाका सर्वेस्परा. तुझे दोळे उक्तेच आसात. अन्याय बलात्कार तूं पळोवनूच आसाय. अशें पळोवन तूं विसार घेताय. निराधारी आपलो जीवच तुज्या हातांत सोडता. अनाथ भुरग्यांक तूं एकलोच बापूय. दुबळ्या धाकट्यांक विसरनाका सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मठवर्षांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. घरचे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्यखण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता.
मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करी नाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलाय देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्या. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतां. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिव. जो बापा आनी पवित्र आत्म्यासोवें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर डेनियल कर्मिलेत, चाया मार्टिस ताने तावन, क्रिस्टिन सिक्वेरा उर्वा मंगळूर तावन, क्रिस्टल डॅफ्नी मचादो पेर्नाल उडुपी तावन, लियांडर लुविस उडुपी तावन, एमिल्डा मार्टिस मणिपाल तावन, आयन लूक मेंडोन्सा कटील मंगळूर तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगताच प्रीती आनी जॉय पिंटो दुबय तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें कुटुंब जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. आज देवदीन फादर गेब्रियल डायस कर्मिलेत, जोझफ डिसोजा आंजेलोरू, ट्रिजा आनी लिगोरी पिरेरा मीरा रोड मुंबय तावन हांकां सर्वीस पोर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता.
फाल्यां परत मेळया मोग आसूं.